आमी डिक्लेअर करपाक येयले हांगा की मनोज परब खंय रावतलो. आमी जेन्ना सगळे कडेन स्क्रुटिनी केली, आमच्यो वेगवेगळ्यो मिटिंग्स जाल्यो सगळ्याक, तेन्ना आमी पळयलें की मनोजाक सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्यान हांगा राव थंय राव, तूं हांगाच रावंक जाय, नाल्यार आमी आरजी कडल्यान पयस वयतले, अशें खुबशे असो प्रेशर घालून आमच्या भुरग्यांनी खूब असो त्रास केला आमकां की मनोजान आपलेच कॉन्स्टिट्युएन्सीन रावपाक जाय म्हणून. आनी तितूनच्यान आमी सगळे कडेन मिटिंग्स घेतल्यो, शॉर्ट मिटिंग्स घेतल्यो, ताका लागून इतको डिले जालो एक वेळ. पूण हितूनच्यान आमी आयज फुडें वयतना सांगपाक सोदता की तुमकां की मनोज परब एलायस तुकाराम परब ताका आमी डिक्लेअर करता जे जाग्यार तेजो मदरलँड आसा, ते जाग्यार तेणें आपलें ल्हानपण घातलां. आनी जो भुरग्यांचो मिटिंग्स जाल्यो सगळे कडेन, तेन्ना ताका आमी आतां डिसायड करता की मनोज परब थिवीम कॉन्स्टिट्युएन्सीच्यान कंटेस्ट करता. सगळे गोंयकारांक येवकार, ज्या दिसाची गोंयकार वाट पळयताले, इतली वर्सां जाली, ऑलमोस्ट 5 वर्सां जाली, आमी गोंयच्या दर वाठारांत पावले, गांवांनी पावले, गांवांचे विशय जाणून घेतले. आनी आमचो फुडाकार मनोज परबान सदांच घेतलेलो आसा, प्रत्येक गोंयच्या गांवांनी पावल्लो आसा. आनी जशें विश्वेशान सांगलें, आमकां प्रत्येक गांवचे जावं आमची खंयची कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, त्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जे भुरगे आसा ते सदांच म्हणटाले की मनोज परब ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन रावचो, आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन रावचो. आनी हो नॉर्थ सावथ सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आयज मनोज परबाक डिमांड येयल्लो आसा, खंयूय राव तूं, मात मनोज परब आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाय म्हणून. ह्या हितून आमी जेन्ना ग्राउंड लेवलाचेर वावुरले, आमी गांवांत जे विशय घेतले, त्या विशयांनी आयज गांवचो भुरगो, गोंयचो भुरगो म्हणून मनोज परबाक वळखता. आयज तुमी पळयता आसतले गोंयांत कितलेशे माजलेले नेता जाल्ले आसा, ते आयज गोंयकारांक काबार करपाक उठलेले आसा, आमच्या जाग्यांचेर वायट दृश्टी दवरलेली आसा. आनी ते वायट दृश्टीन तांकां इतलें दिसता की तांकां कोणूच हरोवपाक शकना. आयज गोंयकारांक गुलामगिरीन घातलेले आसा. ह्या जे दृश्ट जे हेंची तकली आसा, ते तकलेन गोंयकारांक गुलामगिरीन घातलेले आसा. आनी अशें जेन्ना आमचो मुवमेंट वाडत गेलो, जो रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो हो क्रांतीचो जो मुवमेंट आसा तो वाडत गेलो, वाडटा वाडटा त्या हितून आमकां खुबशे नेतांनी आमकां चॅलेंज केली. तसोच एक जो नेता आसा जो ताका तकलेर मोद मारलेलो आसा, तो एवरी टायम लोकांक केअर करिना, आपूण राजा म्हणटा, आपूण म्हणटा की आपूण सांगता तें खरें. आनी अशें आयज आख्ख्या गोंयच्या दर वाठारांत तुमी केन्नाय गेलो जाल्यार तेजो राग सगळ्यांक दिसता. त्या मनशाक लागून आयज कितलेशे जाण कोविडाच्या टायमार ती तेणें सारकी सिच्युएशन हँडल करूंक ना, त्या मनशाक लागून आयज गोंयची वाट लागलेली आसा, गोंयच्या भुरग्यांची वाट लागलेली आसा, गोंयकार कितलेशे मेल्ले आसा. सो तुमकां एक सांगूंक सोदता, जो मनीस जेणेन आमकां जेन्ना आमचो रेव्होल्युशन एक वाडटा हेजेर गेल्लो, व्हडल्या प्लॅटफॉर्माचेर पावलो, तेन्ना ताणें आमकां चॅलेंज केली, रेव्होल्युशनरी गोवन्सान चॅलेंज केली की आपणाक कोणाकूय, आनी हेच्या पयलूय ताणें खूब जाणांक चॅलेंज केल्ली आसा की आपणाक व्हरून दाखया म्हणून. आमी एक व्हिडिओ तुमकां प्ले करून दाखोवंक सोदता की तेणें कितले टायम चॅलेंज केले आनी कितें सांगूंक सोदतालो तो मुद्दम तुमी आयकूंक शकता. सो हो नेतो जावन आसा विश्वजीत राणे, जो स्वताक म्हणटा की आपणा विरुद्ध कोणूय रावा, आपूण निवडून येता म्हणून. रेव्होल्युशनरी गोवन्स बिलीव करता की आमी चॅलेंज करूंक शकता आनी ही चॅलेंज आमी एक्सेप्ट करता. जी विश्वजीत राण्यान आमकां रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या भुरग्यांक 18-21 वर्साचे भुरगे आसा त्या भुरग्यांक तुमी चॅलेंज केल्ली की कोणूच आपणाक व्हरूंक शकना. आयज ताका तो मोद मारलेलो आसा. आनी त्या दृश्टीन रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष आयज मनोज परब एल्स तुकाराम परब हो दुसरी जी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ती वापय मतदारसंघाच्यान कॉन्टेस्ट करतलो. ही इतल्याकूच लागून आमी डिसायड केल्लें आसा तें म्हणजे आयज ह्या नेत्यांक
गोंयकारांचो जो मोग आसा तो मोग ना. आयज तो कामाक बसून लायता तांकां बसून तो दादागिरी सांगता. म्हटल्यार ते कोण आपणाच्या पांया कडेन येवपाचो. हे चेंज करपाक जाय. हे जे सिच्युएशन आसा ही पॉलिटिक्स आसा हो चेंज करपाक जाय. हेका लागून मनोज परब वाळपय कॉन्स्टिट्युएन्सीन दुसरे जे मतदारसंघ आसा तितून रावतलो. दुसरे म्हणजे गोंयकारांचो एक उलो आसलो. गोंयकार म्हणटात की तुमचो सीएम कॅन्डिडेट कोण आनी सगळे हातूंतल्यान वाट पळयताली की रेव्होल्युशनरी गोंस पक्ष जो रिजनल पक्ष आसा गोंयचो रिजनल पक्ष जो इतल्या मोठ्या प्रमाणात आयज नॅशनल लेवलाचेर नॅशनल मिडिया पासून आमकां कव्हर करता. नॅशनल मिडियान पासून रेव्होल्युशनरी गोंस पावल्ली आसा. इंटरनॅशनल लेवलाचेर रेव्होल्युशनरी गोंस पावल्ली आसा. सो तुमचो जो प्रमुख सीएम कॅन्डिडेट गोंयचो ज्या 2022 जे इलेक्शन आसा हो आयज आमी डिक्लेअर करता की मनोज एल्स तुकाराम परब हो आमचो 2022 सीएम कॅन्डिडेट आसतलो. तुमकां सगळ्यांक म्हाका दिसता की गोंयकार सगळे आयज एक जातले. हे आमचे जे डिसिजन आसा हे डिसिजनात भागीदार जातले की गोंयाक लागून हो पक्ष घडयल्लो. गोंयचे जे ग्रासरूट इश्यूज आसा ते घेवन आमी हो पक्ष घडयल्लो आनी गोंयकारांचो डिमांड आसलो की तुमी पक्ष घडोवन फुडें वचा, गोंयकारांचो हक राखा आनी गोंयकारांक फुडाकार दिया म्हणून. आनी हो ध्येय घेवन आमी फुडें वयतले. हेज्या फुडेंय आमकां कितलेशे प्रॉब्लेम्स येत मात आमी सगळे ठाणपणेन फुडें रावतले आनी सदांच गोंयकारां वांगडा रावतले. देव बरें करूं. पयले सोदेर हांव सगळ्या मिडियाक थँक्यू म्हणपाक सोदता की तुमी सदांच आमच्या वांगडा रावले. आमकां तुमी कवर केले, आमचे स्टोरीज कवर केले आनी आमचो जो मुवमेंट आसा जे रेव्होल्युशन आसा ते घराघरान गांवागांवान गोंयकारां कडेन तुमी पावयले. दुसरे सोदेर आमचे जे गोंयकार आसा ज्या गोंयकारांनी आमचेर विश्वास दवरलो, म्हाजेर विश्वास दवरलो, ह्या पोगो फॅमिलीचे आरजी फॅमिलीचे भागीदार जाले, ह्या चळवळीत पार्टिसिपेट जाले आनी ही चळवळ ही क्रांती आनी हो उजो एक नेक्स्ट लेवलाचेर येलो. जो उजो जी चळवळ कितलीशी वर्सां गोंयकारांनी पळोवंक नासले, नव्या पिडयेन पळोवंक नासले, ती चळवळ आयज खंय तरी गोंयांत घडटा आनी ती घडोवपाक आनी ती फुडें व्हरपाक भरपूरशा भुरग्यांचो ह्या आमच्या गोंयकारांचो हात आसा. आयज जेन्ना म्हाजें सीट डिक्लेअर करपाचें आसलें तेन्ना जशें विरेशान आनी विश्वेशान सांगलें भरपूर कॉन्स्टिट्युएन्सीच्यान डिमांड आसलो की तेंच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन रावचो म्हणून. सो फायनली भुरग्यां वांगडा मिटिंग्स घेवन सिरीज ऑफ मिटिंग्स घेवन आमी ह्या डिसिजनार पावले की हांव 2 मतदारसंघांत कंटेस्ट करतलो. पयले म्हटल्यार थिवी आनी दुसरो म्हटल्यार वाळपय मतदारसंघ. पयली थिवी कित्याक? एक म्हटल्यार थिवी हो म्हाजो मतदारसंघ, म्हाजें घर पिर्णा, सो म्हाजें वोटींग थंय आसा. एक रिजन जालें, पूण मेन रिजन म्हटल्यार आयज जी बीजेपी गोंयची वाट लायता, गोंयचो सत्यानाश करता, गोंयकारांक आनी गोंयांक काबार करता, ते बीजेपीचे 2 हेड सतीश धोंड आनी सदानंद तानावडे हे दोगूय म्हाज्या गांवचे आनी थिवी ह्या मतदारसंघाचे आसा. सो पयली म्हाजी जी चॅलेंज आसा ही दोगांकूय आसा की तेंच्यांनी आपलो मतदारसंघ वाचोवन दाखोवपाचो. कितली तुमी शक्ती लाया सतीश धोंडाक आनी सदानंद तानावडे ह्या दोगांकूय आमी चॅलेंज करता की तेंच्यांनी आपलो मतदारसंघ बीजेपी जेदी व्हडली पावरफुल म्हणटा तुमी गोंयांत आनी नॅशनल लेवलाचेर जाल्यार तुमी तुमचो मतदारसंघ वांटोवन दाखोवपाचो. आमी रेव्होल्युशनरी गोन्स आमी तुमकां ह्या इलेक्शनाक डिफीट करून दाखयतले. आमी रेव्होल्युशनरी गोन्स
तुमका जो मध मारला, जी सत्ता तुमच्या तकलेर चढला, ती तकलेर चढलेली सत्ता देवोवपाचें काम रेव्होल्युशनरी गोवन्स करतले. आणि दुसरो वाळपय मतदारसंघ. जेन्ना आमी वाळपय मतदारसंघात भोंवता, जेन्ना 70रीन भोंवता, तेन्ना आमी पळयता त्या लोकांक कशें अजून मेरेन गुलामगिरीन दवरला. 50 वर्सां जाली हे राणे फॅमिली राजकारणान आसा. चीफ मिनिस्टर आसलो, रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसलो प्रताप सिंग राणे, पूण तरी पूण तेणे 70च्या लोकांचे जो जमनीचो प्रश्न आसलो, मालकी हक्क आसलो, तो अजून मेरेन तांकां दिल्लो ना. विश्वजीत राणे आता कितली वर्सां एमएलए आसा, मिनिस्टर आसा, रुलिंग गव्हर्नमेंटान आसा, जाल्यार तेणी केन्ना विधानसभेन लोकांच्या जमिनीचो प्रश्न विधानसभेन मांडूंक ना, केन्ना एक बिल तांकां लागून तयार करूंक ना, एक अमेंडमेंट हाडूंक ना तेंचो जमनी तेंच्या नांवार करपाक. आज थंय ते लोक रडटात, एक जमनी नांवार ना, काजू करता तांकां सबसिडी मेळना, लोक भाटार वयता तांकां सबसिडी मेळना, कृषी कार्ड जायना. हे सगळे प्रॉब्लेम आयज ते लोकांक आसा. आज 70 जेन्ना आमी इंटेरियर भोंवता तेन्ना रस्तो सारको ना, लोकांक उदक ना, लायट ना, नेटवर्क ना, हेल्थ केअर फॅसिलिटी ना. 70रीचो विकास न्हू, 70रीचो विनाश केला. जो मनीस आपल्या रक्तान 70 आसा म्हणून सांगतालो, तो 70च्या लोकांकडे कसो उद्धटपणे वागता, कसो तो दादागिरी करता. हे ऑडिओ क्लिप्स जग जाहीर आसा, हे ऑडिओ क्लिप्स आउट जाल्ले आसा. आपल्या ऑफिसान आपोवन लोकांक कशे गुलाम असलेल्याची जाणीव करून दिता. आणि आपूण एक राजा आसा 70रीचो, आनी आपूण केन्नाच पडचो आनी आपणाक कोण उडोवपाक शकना, हो तेचो समज आसा. आनी तेणी जेन्ना आयआयटी चळवळ आमची चलताली, मेळावळीची चळवळ चलताली, तेन्ना तेणी आमकां चॅलेंज केल्ले. उजो गेलो तेल लायक म्हटलेले, आनी आपल्या विरुद्ध रेव्होल्युशनरी गोवन्सान पिशे आमी म्हणून, हय पिशेच आमी. आमकां तेणी सांगलेले की तुमी आपल्या विरुद्ध इलेक्शन लढून दाखया, आपल्या विरुद्ध इलेक्शन कंटेस्ट करून दाखया म्हणून. आम्ही विश्वजीत राणे सांगपाक सोदता, हांवें ती चॅलेंज एक्सेप्ट केल्ली आसा. तूं आतां तुजो वाळपय मतदारसंघ सोडून पळोवन पर्या वचो नाका. तुज्या कडेन जर आयज कापास्ताद आसा, तुज्या राणे फॅमिलीची जर तूं दादागिरी तुका फुडें व्हरपाक जाय, तुका दिसता तूं राजा म्हणून थंयचो, जाल्यार हांव विश्वजीत राणे तुका चॅलेंज करता की तूं म्हाज्या अगेन्स्ट वाळपय मतदारसंघात राव. बायलेक धाडू नाका, पर्या पळो नाका, बापायच्या जाग्यार. हिम्मत आसा, हे 18-20 वर्साचे जे भुरगे आसा तांकां फेस कर. हो जो उजो तेल लायत गेलो तो तुका तेल कसो लायतलो हे आमी ह्या इलेक्शनाक तुका दाखयतले. एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमी हे इलेक्शन जिखपाक, आमचो सरकार घडोवपाक आमी फुल्ली रेडी आसा. आमची जी यंत्रणा आसा, जी ऑर्गनायझेशन आसा, जी वर्किंग स्टायल आसा, ती ट्रेडिशनल ना. दॅट डजंट मीन की आमी इलेक्शन जिखचे ना. आमच्याकडे व्हडलो फंड ना, आमच्याकडे पैसे ना, पूण आमच्याकडे जो मॅन पॉवर आसा, आमच्याकडे जी जिद्द आसा, आमच्याकडे जी हॉनेस्टी आसा, आनी लोकांचो जो मोग आसा, ब्लेसिंग्स आसा, हे सगळे गजाली आमकां इलेक्शन जिखयतले. थंयचे जे 2 सिटाक कंटेस्ट करपाचो जो मोटीव आसा तेच्या फाटल्यान 2 रिजनां तुमकां सांगला. पहिल्या मतदारसंघात हांव बीजेपीचे जे टॉप लिडर्स आसा, सदानंद शेट तानावडे आनी सतीश धोड जे पार्टी चलयता, त्यांचो मतदारसंघ आसा, तेंच्यांनी आपलो मतदारसंघ वांटून दाखोवपाचो. आनी दुसरो विश्वजीत राणे जेणे आमकां चॅलेंज केल्ली आनी 70च्या लोकांक गुलामगिरी मुक्त करतले वचन आमी दिल्ले, ते वचन आमी पाळटले. क्वेश्चन? We have seen that एक constituency, why 2 constituencies? 2 कॉन्स्टिट्युएन्सी इतल्याक लागून की आमकां ह्या बीजेपीची जी सत्ता आसा ती खंय तरी हालोवपाक जाय. आनी भुरग्यांचे आमचे मिटिंग्स जाल्या उपरांत इतलो डिमांड जालो, इतलो प्रेशर येयलो की आमकां ते ना म्हणपाक जायना. आनी सगळे भुरगे एकूच डिमांड करपाक लागले. तरी आनीकूय 2 कॉन्स्टिट्युएन्सी आसले ज्या जाग्यार म्हाका पुश करताले, पूण फायनली ते करून आमकां 2 कॉन्स्टिट्युएन्सी रावचेच पडले. आनी हे जे 2 सध्या आपणाक सुपर पावर म्हणटा गोंयच्या पॉलिटिक्साचे, गोंयच्या राजकारणाचे, तांकां चॅलेंज करपाक लागून म्हाका तयार जावचो पडलो. मला 1 महिना चलला, कितलो म्हणून टायम घालतलो आनी फायनली यू आर सीएम स्पेस फॉर आरजी उरलेले परत कॅन्डिडेट्स आसा तुमचे, खंय खंय वयतलो? फायनली यू वील बी मिसिंग युअर ओन बस
ना ह्या फावटी जे आमचे जे प्रचार आसतलो ऑलरेडी आमच्या बाकीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे काम जाल्ले आसा, माझे सभा जाल्ले आसा, मिटींग जाल्ले आसा, तालुका वायज आमी मिटींग घेतलेले आसा. सो ते जे माझे इन्व्हॉल्वमेंट आसतले दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ते आता मिनिमम आसतले, कित्याक लास्ट 3-4 वर्सां जाली, 2 वर्सां तरी कंटिन्युअस हांव सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन भोंवला. इवन वाळपय पासून माझे मिटींग जाल्ले आसा. सो वाळपय पासून मतदारसंघात माझे चड गांव उरलेले ना, थोडेच गांव उरलेले आसा. उसगांव मॅक्झिमम सोंपलेलो आसा आणि वाळपयचे कितलेशे गांव 70चे काबार जाल्ले आसा. थिवे हो माझो मतदारसंघ आसा, तो सोंपोवपाक म्हाका चड टायम लागचो ना, कित्याक ऑलरेडी माझे थंय कोलवाळे गांवांत माझे शिक्षण जाल्ले आसा. सो मॅक्झिमम माझे क्लासमेट, माझ्या वांगडा खेळपी भुरगे थंय आसा. मागीर थिवे मतदारसंघ, थिवे जो गांव आसा तितून थंयसरूय माझ्या लोकांकडे इंटरॅक्शन कंटिन्युअस जाताले, कंटिन्युअस आसले. सो म्हाज्या खातीर ते थंय भोंवपाक, लोकांकडे इंटरॅक्ट करपाक ना, लोकांकडे पावपाक चड डिफिकल्ट जावचें ना अशें म्हाका दिसता. आनी दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आयज भुरगे रेडी जाल्ले आसा आणि आमची जी लिडरशीप आसा, लायक गिरेश आसा, आमचो विश्वेश आसा, हे भुरगे आयज खंय तरी त्या मतदारसंघान वचून भुरग्यांक हेल्प करता, मदत करता आणि ह्या फुडें ते करतले. सेफ अशें हे ना, सेफ्टीचे हे ना, कित्याक दोनूय मतदारसंघ जर थिवी मतदारसंघ गेलो जाल्यार तोय तितलो इजी ना आणि वाळपय इजी ना, कित्याक थिवी मतदारसंघ हो तुमकां सांगले तशे 2 लिडर्स आसा, ते सगळे शक्ती आपली त्या मतदारसंघान लायतले आणि ज्या जाग्यार हांव रावतलो त्या जाग्यार जर 100% बीजेपीच न्हू, सगळे पॉलिटिकल पार्टी आपली शक्ती लायतले. सो म्हाका लागून खंयचोच मतदारसंघ सेफ असो ना, पूण आमकां जिखपाची खात्री आसा. सो फायट तितलेच इक्वली आसतली, इक्वली एग्रेसिव्ह आसतली, इक्वली पॉवरफुल आसतली. आणि सेफ्टीचो प्रश्न ना, आमकां प्रश्न आसा तो हे 2 जे पावर जे गोंयचे पॉलिटिक्स चलयता तांकां खंय तरी उडोवपाक जाय, खंय तरी घरा बसोवपाक जाय. पहिले फावट कॉन्टॅक्ट करता तू म्हणता चॅलेंज म्हणून, but these leaders are not candidates. You are talking to save Goa, but एके सायडीन तू लिडर्सांक चॅलेंज करता. ना. गोवा इम्पॉर्टंट हो तू लिडर्स इम्पॉर्टंट. दोन गजाली आसा भितर. पयली म्हटल्यार गोंय आमकां इम्पॉर्टंट आसा, पूण जेन्ना आमी वाळपय वयताले तेन्ना त्या लोकांची जी गुलामगिरी आसा ती आमी जर पळयत, लोकांक जे दबावान दवरला ते पळयत जाल्यार वाळपय मतदारसंघ हो खंय तरी खूप फाटल्यान आसा आणि तेका खंय तरी आमची गरज आसली. आणि आमी जेन्ना वयता तेन्ना लोक डायरेक्ट सांगता की मनोज तूं राव हो डायरेक्ट लोकांकडल्यान डिमांड देता. हो फक्त भुरग्यांकडल्यान डिमांड न्हू. जेन्ना आमचे ऑलमोस्ट वाळपय मतदारसंघान आमचे ऑलमोस्ट 90-95% आमचे डोर टू डोर कंप्लीट जाला. जेन्ना लोक वयताले तेन्ना तांकां एकूच हें जालो आनी हेचो एक हें आसपाक शकता की मेळावली मुवमेंट जे आमी पयलीं चालू केल्ले, आमी व्हिडिओज काडलेले, आमी ते फुडें हाडले आनी मागीर लोकांनी ते फुडें व्हरोन लोक घोट धरून लोकांनी ते जिखलेले. सो तेजी सुरवात खंय तरी रेव्होल्युशनरी गोवांत केल्ले, हो इफेक्ट लोकांच्या मायंडार पडला आसतलो आनी तेका लागून वाळपय मतदारसंघान म्हाका राव म्हणून सांगता. आनी थिवे मतदारसंघ जशें तुमकां सांगले, आमकां ह्या बीजेपीची जी दादागिरी आसा ती काबार करपाक जाय. ह्या लिडरांक तेंचो जागो दाखोवपाक जाय. जो पर्यंत लोकांक आमी तेंचो जागो दाखयना, तांकां हे लोकांक दाखयना की हेंची जागो खंय आसा, हे कितले सकयल आसा, आयज ते स्वताक खूब वयर समजता. तेंची दादागिरी, तेंची हुकुमशाही, तेंची जी राजशाही जी चल्ल्या पळय ती खंय तरी काबार करपाक लागून थिवी मतदारसंघ आसा. मनोज, तू फर्स्ट टाइम कॉन्टेस्ट करता आणि तितून आता हो तुजो एक्सपेरिमेंट 2 हितून रावन तुका दिसना तुजे लोक तुजेर विश्वास करता तांकां ग्रांटेड घेता, कारण तू जर एका कॉन्स्टिट्युएन्सीचेर फोकस करत जाल्यार चड इम्पॅक्ट पडटलो तो. ग्रांटेड अशें कांय ना, कित्याक हो डिमांड लोकांचो आसा, भुरग्यांचो आसा, जो ग्राउंड टीम वो एक्चुअली भुरगे आनी 2 कॉन्स्टिट्युएन्सी हे करताले, पूण ते पॉसिबल ना. कित्याक आयज प्रश्न असो आहा की जेन्ना आमी कॅन्डिडेट सिलेक्ट पासून करता तेन्ना सिरीज ऑफ मिटींग येता आनी म्हाज्या सिटाक लागून तर इतले सिरीज ऑफ मिटींग जाले, इतले भुरग्यांकडे आमकां बसचें पडलें की फायनली आमकां 2 करचेच पडले. आमच्या कडेन आनी ऑप्शन नासलो की 2 करूंक ना जाल्यार खंय ना खंय तरी एक टीम खंय तरी डिमोटिवेट जावपाची, नाल्यार फाटीं उरपाचें. आनी हे सगळे प्रॉब्लेम आमी पयले, अंडरस्टँड केले आनी फायनली हे डिसिजन घेतले. इतले सिरीज ऑफ मिटींग म्हणटा तूं, इतले भुरग्यां मिटींग घेतली म्हणटा तूं, आनी हे सगळे जाण तुका 4 कॉन्स्टिट्युएन्सीनी बस सांगता डिफरंट. आता तुका सांगता, तुका जर सांगपाक गेलो जाल्यार परत आमकां सांखळे मतदारसंघानूय तेच जालें. म्हाका दिसता सांखळे मतदारसंघान ऑलमोस्ट 10 ते 12 मिटींग जाले. थंय मागीर आमचे सर्वेज लायले, आमी ग्राफ पयले कशें वयता, कितें वयता, भुरगे आमचे लिडर्स खंयच्या सायडीन आसा, वोटिंग पॅटर्न कसो आसा, खंयच्या हेजेर पडटा, हे सगळे पॉलिटिकली आमी हे केले. आनी बाकी फायनल जावन लास्ट आमी फायनल केले की हे 2 मतदारसंघ आमी करपाचे. फाल्यां तशेंच न्हू, आमकां सावथाक सुद्दां आमकां थोड्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हाका डिमांड आसलो की तूं येवन बस. आजून पासून असो डिमांड आसलो की आमी बॅकआउट जाता जाल्यार डिक्लेअर
जाल्यार पूण तूं येवन बस हे डिक्लेर हो डिमांड भुरग्यांकडल्यान कंटिन्युअस येत आसलो. कुट्टाळे मतदारसंघान आसलो ज्या जाग्यार पिल्ले रावपाक सोदता थंयसर पासून तेंच्यान सांगलें की तूं तेका चॅलेंज कर म्हणून. सो हे सगळे घडामोडी फाटल्यान बॅकग्राउंडान घडत रावले आनी आमी कंटिन्युअस आमचो भरपूरसो टायम हितून गेलो हे मिटिंग्स घेवपाक भुरग्यांक समजोवपाक. कित्याक सगळे भुरगे न्यू आसा, आमी न्यू आसा, आमी कितें पॉलिटिकल दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टी वचून आमच्या कडेन कोण एक्सपिरियन्स ना जो आमकां पॉलिटिकली आमकां गायड करतलो ना मेंटर करतलो. पूण हेतून आमी खंय तरी एक हे डिसिजन घेतलेलें आसा आनी हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता की तेंच्यांनी ह्या आमच्या डिसिजनान वी ऑल्सो न्यू ह्या डिसिजनान तेंच्यांनी आमच्या वांगडा रावचें आनी आमकां खात्री आसा की गोंयकार आमच्या वांगडा ह्या डिसिजनान रावतले जशें ते इतलीं वर्सां आमच्या वांगडा रावला. दोन्ही कॉन्स्टिट्युएन्सी समज तूं जाल्यार तूं जिखलो जाल्यार तेणी एक करची पडली त्या हेंच्या लोकांनी मागीर तेंचे अन्याय करचो ना. अन्याय असो कांय ना. जेन्ना लोक निवडून बिकॉज हाडटले युआर एक्सपेरिमेंटींग तूं तांकां त्रासान घालता. ना एक्सपेरिमेंट हो लोकांक त्रासान घालपाचो ना. कित्याक आमचो जो प्रोसेस आसतलो आमदाराचो लोकांचेर जी डिपेंडेबिलिटी आसतली तेका लागून आमचे फुडल्या 2 वीक म्हटल्यार आमचो एक फेब्रुवारी 1st वीक म्हटल्यार आमची एक वेबसायट येतली. भितर एक आमदार जेन्ना निवडून येतलो तो आमदार लोकां मेरेन कसो पावतलो, लोकां कडेन कशी कामां करतलो, तो कशी कामां करून घेतलो हेका लागून एक डिझायन आसतली. सो कोणूय हांव आसूं ना जाल्यार आनी कोण आसूं खंयचोय आमदार आमचो भुरगो जालो, आमचो नवो भुरगो जालो, तो सुद्दां भुरगो जेन्ना आमदार जातलो तो लोकां मेरेन कसो पावतलो, सर्व्हिस कशी डिलिव्हरी दितलो, लोकांची कामां कशी करतलो हेका लागून एक सिस्टम डिझायन केला आमी. सो आमदारा वयली जी लोकांची डिपेंडेबिलिटी आसा, जी आमदाराक आयज राजा करपाचो जो सिस्टम आसा पळय तो सिस्टमूच आमी काडून उडयतले. सो दॅट म्हाज्या जाग्यार दुसरो सुद्दां थंय आसलो जाल्यार कोणाक प्रॉब्लेम जावचो ना. तो भुरगो तितल्याच कॅपेबिलिटीन तेच पॅशनान तेच डेडिकेशनान थंय काम करता. Which constituency is more preferable for you? Walpole, Thiru? तो पळोवपाक गेल्यार आतां थिवी मतदारसंघान हांव चड भोंवंक ना कित्याक तो म्हाजो मतदारसंघ आनी थंय म्हाका थोडे गांव उरला अजून भोंवपाचे. थंय थोडेच मिटींग जाला. पूण वाळपय मतदारसंघान हांव इतलो भोंवला, थंय इतल्या गांवांत गेला. आमी जेन्ना वयतालो हांव तेन्ना पुलिसांचे 2-2 गाडयो म्हाज्या फाटल्यान येताले. आतां कोण धाडटालो कित्याक धाडटालो आमकां खबर ना. पूण 2-2 गाडयो आमकां गार्ड करपाक आसताले. आतां ते आमकां तरी खात्री आसा की ते पुलीस मॅक्झिमम पुलीस आमच्या वांगडा आसा तो ते आमकां सेफगार्ड करपाकूच आमच्या फाटल्यान येताले, आमचेर नजर दवरपाक न्हू. पूण जेन्ना वाळपय आमी भोंवताले, जेन्ना हांव डोर टू डोर करताले, जेन्ना आमी वॉर्ड मिटिंग्स घेताले तेन्ना लोकांची जी प्रतिक्रिया आसली आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्सा एक तेंचो जो मोग आसलो आनी एक विश्वास आसलो की तेंकां जर ह्या गुलामगिरीसून आनी ह्या दादागिरी पासून ह्या हुकुमशाही पासून जर कोण वाटोवपाक शकता जाल्यार फक्त रेव्होल्युशनरी गोवन्सूच वाटोवपाक शकता. आनी ते फक्त म्हाजेच नांव घेताले. हे एव्हरी सिंगल डे भुरगे जेन्ना प्रोजेक्टर शो वयताले, डोर टू डोर वयताले, वॉर्ड मिटिंगेक वयताले तेन्ना फक्त होच तेंचो फोन येतालो की लोक सांगता मनोज जाय आनी ते हे सगळे आमी कन्सिडर करून इवन उजगांव, कित्याक उजगांव जर पळोवपाक गेल्यार 12-13 हजार मतां भितर 6 ते 7 हजार मायग्रंटांची वोटिंग कार्डां जाल्ली आसा. आनी आयज वाळपय मतदारसंघ भायल्यांच्या हातीन वचत आसा. आयज थंय 8,500 मायग्रंटांची वोटिंग कार्डां जाल्ली आउट ऑफ 31-32,000. सो हे खंय तरी बंद जावपाक जाय. इंडस्ट्रीज आसा थंय भुरग्यांक काम ना. आनी मेन म्हटल्यार 70च्या जमनीचो प्रश्न जो अजून मेरेन कोणेच असेंब्लीन मांडलेलो ना. 50 वर्सां राणे फॅमिली आसली पूण तेंच्यांनी स्मार्टली ह्या प्रताप सिंग राणेन आपलो मोगाचो आसलो तो रेव्हेन्यू कोडाच्या भायर दवरलो आनी लोकांक प्रजा कशी दवरली, लोकांक गुलाम कशे दवरले. खंय तरी आमकां सिस्टमान वचपाक जाय, सिस्टम चेंज करपाक जाय. आनी होच विश्वास लोकांचो आमचेर आसलो आनी लोकांनी त्या लागून म्हाका सांगलें की तूं ही निवडणूक विश्वजिताच्या अगेन्स्ट राव आनी लढ आनी तेका हाडय म्हणून. कितली टार्गेट दवरता दोनी कॉन्स्टिट्युएन्सीन जिखपाक? कितें म्हणटा? कितली टार्गेट दवरता दोनी कॉन्स्टिट्युएन्सीन जिखपाक? दोनाय कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमकां 100% गॅरंटी आसा की हांव जर जिखतलो जाल्यार मोर दॅन 2,000 to 3,000 वोट्साच्या वयरूच जिखतलो. कित्याक आमी जें काम केल्लें आसा, आमच्या भुरग्यांनी जें काम केल्लें आसा त्या कामाचेर म्हाका विश्वास आसा. तें हांव घराघरांत पावोंक नासतलो पूण आमचे भुरगे जे पावला, भुरग्यांनी जे लोकांचो विश्वास जिखला, आयज यूथ जावं, जाणटे जावं, बायलां जावं, सगळे जाण भुरगे आमच्या वांगडा आसा. आमच्या वांगडा आसा. धाकटी किड्स सुद्दां ती सुद्दां उजो करीत आर्थीक सपोर्ट करता. आनी आमकां गॅरंटी आसा की आमी हे इलेक्शन जे आसा ते मोठ्या संख्येन मोठ्या मतांनी जिखतले. कित्याक आयज तुम्ही पळयता आयज काँग्रेसीन आसलो, फाल्यां बीजेपीन आसा, बीजेपीतलो एमजीपीन आसा आनी दिसान दीस पार्टी चेंज करता. आनी जी टीएमसी येयल्या आयपॅक आनी आपणाक स्वताक व्हडले बलाढ्य म्हणटा, आपणाक व्हडले पावरफुल म्हणटा, इंडिया जिखून येयला. आयज ती काँग्रेसी कडेन अक्षरशः भीक मागता, अलायन्साची भीक मागता. ती मोया मित्रा काय कोण आसा ती एवरी डे प्रेस कॉन्फरन्स दिता आनी भीक मागता. मेजर अलायन्स, मेगा अलायन्स, मेगा अलायन्स, मेगा अलायन्स करून. कित्याक तेंकां स्वताक आपल्या पांयार जिखपाची खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टी
कडेन तपासतात ना खंयच्याच पॉलिटिकल पार्टीक गॅरंटी ना. ही गॅरंटी रेव्होल्युशनरी गोन्स घेऊन चलता आणि रेव्होल्युशनरी गोन्साक फुल कॉन्फिडन्स आसा, फुल गॅरंटी आसा की लोक आमच्या वांगडा रावतले. हे जे घाण राजकारण आसा ते घाण राजकारण आणि जी असेंब्ली जी आसा दूषित जाल्ली आसा ह्या डिलर्जांक लागून ती असेंब्ली परत क्लीन करपाची, शुद्धीकरण करपाचें काम फक्त रेव्होल्युशनरी गोन्सूच करपाचें.